सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजो परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जो असो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर स वळ 60 तावन 60 आणि 9 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 6 वर्सेस 60 to 69. सासनिक जिविताची उत्तरां. जेजूच्या शिसामतले सबार जण हे आयकून म्हणाले हे उलोवणे विपरीत जाले. ते आयकून कोणाक जायत. ह्या विशयांतच आपणाचे शिस गुणगुणोवन आसात म्हूण जेजू समजलो आनी तांकां म्हणालो हें आयकून तुमचो भावार्थ दंडळ्ळो वे. तर मनशा पुताक पयलो आसले कडेन सोडून फाटी वेताना पळयशात जाल्यार तुमी कितें म्हणशात. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. मनीस खंयच्याय की उपकारा ना. हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. तरी तुमचे मदें आसात थोडे सतमानिनांत तसले. सतमानिनांतलेले कोण आनी आपणाक विश्वासघातान पराधीन करतलो कोण म्हणून जेजू सुरवेतावन सुजाना आसलो. आनी परत्यान तो म्हणालो देखूनच हांवें तुमकां सांगलें बापान तें देणें दिल्लें खरीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले साबार जण ताचो सांगात सांडून फाटीं परतले. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें तुमी वचोंक सोदतात. सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली सोमी आमी कोणा सरशीं वचूं. तुज्या लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. तुमचो देवाचो भाग्यवंत म्हणून आमी सत मानलां आनी आमकां खात्री आसा. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. सोमी आमी कोणा सरशीं वचूं. तुज्या लागीं आसात उतरां सासान जिविताची. सासान जिवीत जोडूंक जिवीत दिवचें तें उतार आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो. फाटल्या साबार वर्सां तावन हांगासर आयिल्ल्या हर एका कुटुंबाक हांवें एक उलो दिल्लो क्रिस्ताची जाया. देखूनच तो वन इन क्रायस्ट ग्रूप आमी सुरू केल्लो. वन इन क्रायस्ट क्रिस्ता सवे आमी एक. आनी जायतीं कुटुंबां हांगा एक एकली न्ही जायतीं कुटुंबां क्रिस्ताचीं जाल्यांत. म्हळ्यार कुटुंबांतल्या सर्वांनी क्रिस्ताक तांचो स्वामी म्हणून स्विकार केला. आनी ती सर कुटुंबां एकवटांत आसात, मोगांत आसात, सतांत आसात, उजवाडांत आसात, जिवीत जोडून आसात. आनी कोण ह्या एकवटांत आसोनी मोदें कोणें गी तांकां त्या एकवटांतून विंगड केलें. जावं पुरो दुसऱ्या सेवकांनी जावं पुरो कोणी कुटुंबाच्यांनी त्या दिसता त्या कुटुंबांत वैज्ञानीक पळया ना एकवट ना मोग ना समाधान ना शांती ना जिवीत. देखून सांगात जेवल्या वरी आमी एकवटान हांव. एका घरांत सांगात रावल्या वरवीं आमी एकवटान हांव. एकाच आवय बापाची भुरगीं म्हणून चिंतल्यार आमी एकवटान हांव. 2 दिसां पयलेंच हांगा येयल्या एका भयणी लागीं उलोवन आसतना हांवें विचारलें तूं आसाय तुजी धूव आसा वय घोव आसा गी अंतर लागी ह्या सोणग्या लागी म्हण विचारलें सिदा. तिणें दिल्ली जाप तो आसा फादर परगांवांत आसा पूण म्हाका ताका संबंद ना म्हणाली. कित्याक तो अन्य जातीचो अन्य धर्माचो. आनी खास जाल्या उपरांत ताणें म्हाका बोळ केलें की हांवें ताणें केल्ल्या बरीत करीत जाय म्हणून. मुर्ती पुजा करीत जाय, नामां घालीत जाय आनी कितें ताणें केल्ल्या बरी गेल्ल्या कडेन वसा जाय, ताणें केल्ल्या बरी करीत जाय सगळें.
पूण हांव ताजे कडेन काजार जाल्यार म्हाका जेजू तावन विंगड जावं नाका, देखून हांव ताका सोड न्हू विंगड आसा म्हणाली. जर तर तोय भाव जेजूक वळखून आसलो हे कुटाम सांगात आसते आसले. ह्या कुटुंबाक कोणे विंगड केले? धर्मान जातीन. पळया पळया तसले जायते दाखले हांव दिवंक शकता. कोण एकलो शिकला ताका शिकली बायल मेळ्ळी ती विंगड जाली, हांगा शिकनातली घरा विंगड उरली. कोणाक इतलें बऱ्यांतलें बरें खाम जालें आनी तो ग्रेस्त जालो आनी तो आनी ताजी बायल विंगड जाली आनी हांगा हेरां तांच्या तान मेकळी जाली. आज तुज्या कुटुंबांत तूं एकवट जोडूंक कशी व्हरताय तर आमी जायते फावटी गायलां येसू इरुवा मನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ येसू ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ येसू ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ येसू ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. आम्ही सांगता कशें हांव जीवच्या मोगांत आसा एकवटांत आसा तशें कोण जीवच्या मोगांत आनी एकवटांत आसलेली मात म्हजें सांगता उरलीं सगळीं गेल्यांत आनी कोणी नात ती वेतात. म्हज्या मोगांत आशिल्ली न्ही, म्हज्या एकवटांत आशिल्ली न्ही, कोण जेजूच्या एकवटांत नात जेजूच्या मोगांत नात खंय ती वेतात. सांगूं कांय म्हाका भिरांत ना. देखून हांवें हांगाच्यान तुमकां उलो दिवचो जेजूच्या मोगांत जी ह्या जेजूच्या एकवटांत राव आनी जेजूच्या उजवाडांत चला. ताका तुमकां कोणूच विंगड करूंक शकचो ना. आज तेंच आमकां आयकूंक मेळटा. जेजूक तांणी स्विकार करूंक ना देखून जेजूक सांडून ते गेले म्हणटा आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता. जो शुभ वर्तमान आवसवर 6 वळ 60 तावन 60 आनी 9 जॉन चॅप्टर 6 वर्स 60 to 69. सासणीक जिविताची उतरां. हें जिवीत एका दिसाचें एका घडयेचें एका वर्साचें न्ही भाव भयण. कुटुंबा जिवीत तेंच थोड्या दिसांनी थोड्या म्हयन्यांचे थोड्या वर्सांनी मागीर सगळीं विंगड जातात. हांगा तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिलां सासणीक जिवितांत सदांच आसूंक रावूंक जियोंक आनी उरोवंक. देखून ह्या सासणीक जिवितांत तुवें आनी हांवें आमी सदांच आसाचे जाल्यार कितें वाचलें? सासणीक जिविताची उतरां. ह्या उतरांचेर जेजूच्या उतरांचेर तुवें आनी हांवें आमचें जिवीत बांदून हाडचें न्ही कोणाच्या तत्वांचेर. देखून जेन्ना म्हाका देवाचें उतार लाभलें त्या दिसता हांवें तत्वां म्हणटा फिलॉसॉफी म्हणटात तत्वशास्त्र हांवें सगळें सोडलां सांडलां. कोणायची तत्वां म्हाका कांय करूं शकना, कोणाची खंयचीच आयडियोलॉजी म्हाका कांयच करूं शकना, कोणाची कितलीय संवसारी जाणवय आसूं न्ही किंचीत म्हजो भावार्थ घालूंक शकची ना. कित्याक हांवें जिवीत जोडलां देवाच्या उतरां वरवीं. सौम्य तुजें उतार जिवे दिता जिविता वाट म्हजे उजवाडायता धैर्य देता बळ दिता सदां बाळता जिवीत म्हजें सफळ कर. पळया न्ही धैर्य दिता बळ दिता सदांच बाळता. हें उतार एका दिसाक न्ही. थोड्यांक पळय खंय हप्ते एपटी गजे गेल्या वेळार मात्र इल्लें उतार आयकता तांकां रापाटी येता जालें हप्तोभर विसराली. तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक तें न्ही मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें. कशें ताणें ताच्या उतरां वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येयलां. उतरां वरवीं सतां उगडापी केल्यात. हांवें सांगलां तुमकां जुवांच्या वांजेलांत वचून 8 आनी वळ 30 आनी 6 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 36. जर पूत तुमकां सुटका दीत तुमकां सुटका मेळटली म्हणलें तें उतार. जॉन 8 36. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. पळयांनी पूत म्हळ्यार जेजू देवाचो पूत जेजू तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दीत जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां सुटका मेळटली आनी आमकां सुटका मेळ्ळ्या. हांवें सांगलां जेजू आयला जिवीत जावं
जेजू आयला उजवाड, जेजू आयला आमकां सोडका दिव, जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सोडका दिव. आणि सुटका ताच्या उतरावर देखून आयच्या शुभ वर्तमानात आमी ऐकूया. जेजूच्या शिसा मदले साबार सण हे ऐकून म्हणाले. हे ऐकून कितें ऐकून म्हणाले? आता सीदा वाचल्यार हे ऐकून कितें ऐकून? त्या वसोरान 50 एका वळीन तावन ऐका. 50 एका वळीन तावन 50 9 वळ पर्यंत तुम्ही वाचल्यार हे ऐकून म्हळ्यार कितें ऐकून? हांवूच तो सर्गीन तावन देवून आयिल्लो हे जिवो ऐकून उंडो. जेजू जेतना म्हणटा हांवूच तो सर्गीन तावन देवून आयिल्लो उंडो म्हणटा. हो उंडो खाता तो सासनाक जी येतलो. हे उतार ऐकून उंडो खाता तो ससनाक जी येतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मास. हे जेजू हे सांगतना हे ऐकून जेजू सर्गीन तावन देवून आयिल्लो उंडो म्हणून म्हजे मास खाता तो सदांच जी येतलो म्हणल्यार ते उतार. कोण म्हाका खाता तो बुकेवचो ना, कोण म्हाका सत म्हणटा तो ताणेवचो ना म्हणल्यार ते उतार ऐकून. आनी उपरांत तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करून सुरू म्हणाले. जालो वाद विवाद. जेजू उतार ताणें स्विकार करूंक ना, ताणें एकामेका वाद विवाद सुरू केलो. हाणें आमकां आपले मास खावंक दिवचें जाल्यार कशें? पळया न्ही हे ऐकून आनी ताजें मास आमकां खावंक दिवचें म्हळ्यार कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सतत हांव तुमकां सांगतां, तुमी मनशा पुताचें मास केल्ले खरीत आनी ताचें रगत पियेल्ले खरीत, तुमचे थंय जीव आसचो ना. हे ऐकून जेजू सांगता म्हजें मास केल्ल्या करीत रगत पियेल्या करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना म्हणल्यार तें ऐकून. आनी मुखली वेळ ऐका आनी कितें सांगलें? जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासनोचो जीव आसा. जेजूचें मास खावचें रगत पिवचें म्हळ्यार कितें? मागीर आमकां कळटलें. ताचे सवे मास आनी रगत आसल्यार मात्र जीव आसा न्ही. ताज्या मासान ताज्या रगतान म्हळ्यार ताजो जीव म्हळ्यार ताजे सवे ताज्या एकवटांत आमी आसल्यार मात्र आमी जियेता. मेल्ल्या मनशाच्या कुडीन मास आसा, रगत आसा. मनीस मेलो मास आसा जावंक पुरो, पूण रगत आसा. कालच हांवें विचारलें बाबा बॅप्टिस्टाक, ताणें कोंबी मारली. जीव आसली मारली की मेल्ली मारली की म्हणून विचारलें. तुमकां समजोवच्या खातीर जीव आसली मारली की मेल्ली मारली. जीव आसली मारतना मात्र तांतलें रगत भायर येता. मेल्ली कोंबी मारून पळया तुमी पळया. देखून हांगा मास खावचें म्हळ्यार भाव भयणीनो तुमी चिंतल्या बरी आमी दुकरा मास काले बोकऱ्या मास कुंगडा मास केल्ल्या बरी न्ही. मास आनी रगत कशें एकवटांत आसून ताजे थंय जीव आसा जिवीत आसा. तशें तूं आनी हांव आमी सोम्याच्या एकवटांत आसल्यार रावल्यार मात्र तुजें तें म्हजें तें आमचें थंय जीव आसा म्हणून जेजू सांगतना हें आयकून आनी कितें आयकून मुकलें? आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो, कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें हें पिवण. आयकून जेजूची उतरां आयकून तांकां समजना. उपरांत ऐका. जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. तुमी म्हजे थंय जियेतात हांव तुमचे थंय जियेता म्हळ्यार कितें? एकवट क्रिस्ताचे एकवटांत आसचें म्हळ्यार अशें भाव भयणी. कोण म्हाका खाता आनी म्हाका पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी तांचे थंय हांव जियेता. देखून आज सोम्यान तुमचे थंय जियोवचें, आमी सोम्या सवय जियोवची. हो जावन आसा खरो एकवट, दैवीक एकवट, आत्मीक एकवट. दुसऱ्या वचपान आमकां कळटलें. तो जाता मस्तक, आमी जाता त्या कुडीचे सांदे. आनी 57 वळेन तावन हें आयकून कितें आयकून? जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवें जियेता. बापान म्हाका धाडला म्हणलें उतर आयकून. बापा वरवींच हांव जियेता म्हणून. तरी बापा जेजून कोणाक हांव जीव जोडला? जेजून कोणाक हांव जीव जोडला? हांगा देवाचें उतर सांगता बापा वरवीं हांव जियेता. तशें जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवें जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. आतां जेजू खावचें म्हळ्यार कितें? कितल्या फुडें हांवें सांगलां. जेजू खावचें म्हळ्यार पवित्र प्रसादांत घाले कुमगार सेवचो मात्र न्ही भाव भयणी.
जेजू खावचें म्हळ्यार ताका संपूर्ण तरान सत मानून तुजो कण घेवचो ताजे एकवटांत आमी येवचें. मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें पयल्या वचपांत हांव आनी म्हजें कुटाम संपूर्ण तरान सरस्पराक वळखता मात न्ही, सत मानता मात न्ही, समर्पीत जाता. ताका आज हें गरजेचें. हें आयकून कितें जाता आतां मुखार ऐका. जेजूच्या शिसा मदले 6 जण हे आयकून म्हणाले, हे उलोवणे विपरीत हे झाले. उलोवणें विपरीत जालें. खंयचें उलोवणें? म्हजें मांस खायल्या शिवाय म्हजें रगत पियेल्या शिवाय तुमी जिवची ना, तुमचें तें जीव आसचो ना म्हणल्यार तो विपरीत जालें. ते आयकूंक कोणाक जायत? ह्या विशयांत आपणाचे शीस गुणगुणून आसात म्हण जेजू समजलो. समजना तांकां शिसांक समजना. आनी जेजून सांगल्या विशयांत हे शीस तर करतात मात न्ही, दुबावतात मात न्ही, गुणगुणून आसात, पुरपुरून आसात. आनी देखून साबार जाण जेजूक सोडून वेतात, सांडून वेतात, तांकां समजना. देखून जेजू म्हणटा हेंच तुमी सत मानिनात तर. आनी तांकां म्हणालो, हे आयकून तुमचो भावार्थ दंडळ्ळो वे. इतलें आयकूनच तुमचो भावार्थ दंडळ्ळो, तुमकां म्हजेर आसली पाती न्ही गेली सुकली, वकाले पिसो जाला म्हूण चिंतून तुमी म्हाका तशें सोडून वेतात. दंडळ्ळो वे. तर मनशा पुताक पयलो आसलेले कडेन सोडून पाटी वेतना पळयशात जाल्यार तुमी कितें म्हणशात? पळया न्ही आतां जेजू तांकां काल हांवें दाखलो दिलो, तुमकां वाट उक्ती केली, पूण हांव खंय आसलो थंय वेसो तुमी सोडून वेसो पळयशे जाल्यार तुमी कितें म्हणशात? देखून वयर कितें बरयलां? सासणीक जिविताची उतरां. सासणीक जिविताची उतरां. हांव पयलें आसल्या कडेन हांव सोडून वेतना तुमी पळयशे जाल्यार आज तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्थांत पळया पळय खात्री म्हळ्यार कशी आसाची. खाली संवसारांत आसतना मात्र जेजू न्ही. हांवें जायते बडी तुमकां सांगलां आमची प्राय सडटना या आमी अस्कत जातना ह्या पिडेन पडटना आमी पोंडाक लागीं न्ही भाव भयणी ना. हांवें सांगलां तुमकां आमी सर्गाक लागीं. आमी सर्गाक लागीं जायचे जाल्यार संवसारांत आसतनाच अशें तो खंय आसलो म्हणल्यार आमी वळखा जाय. खंय हांव देंवन आयिल्लो म्हूण आमी वळखा जाय. सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशा शिवाय आमी वाचता न्ही जुवांच्या वांजेलान 6 वचपा 3 आनी वळखतारा जॉन चॅप्टर 3 वर्स 13 हें सत मानलेल्या शिवाय सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो. सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशा शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. हें तुज्या म्हज्या आमच्या तूं भावार्थी जिवितांत हें कितें जायचें चिटकोन रावाचें हें सत रोमोन रावाचें. देखून हांगा जेजू म्हणटा आपल्याशी सांग हांव पयलीं आसलो थंयसर सोडून वेताना तुमी देखुल्लें तर तुमी कितें म्हणशात? देखून तो म्हणटा अशें आनी कितें म्हणटा? जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. आनी आतां म्हणटा आतां ऐका ताका समजूंक ना मांस खावचें कितें म्हणलें आनी रगत पिवचें कितें म्हणलें. देखून आतां इल्लें सोडोवन सांगता तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. मनीस खंयच्यायकी उपकारना. मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड मनशाच्या कुडींतले खाली मांस खंयच्याकच उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आतां जीव दिवचो व्हडलो म्हळ्यार म्हजें मांस केल्ल्या करीत म्हजें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचें थंय जीव आसचो ना म्हणालो. आतां कितें म्हणटा? जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याकच उपकारना. हांव उलयलां ती उतरां तुमकां. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आतां समजलें म्हूण मांस म्हळ्यार कितें? जेचें मांस खावचें म्हळ्यार कितें म्हूण समजलें मूं? ताजी उतरां आमी खावची सेवची स्विकार करची आनी जिवीत जडचें. उतरांत आसा नवें जिवीत उतरांत आसा सतांनी उतार जावन आसा दैवीक सोक उतार करता जिवीत उर्जेत. उतरांत आसा नवें जिवीत उतरांत आसा सतांनी उतार जावन आसा दैवीक सोक उतार करता जिवीत उर्जेत. उतार देवाचें उतार बापाचें उतार सर्गीचें उतार सासणाचें उतार देवाचें उतार बापाचें उतार सर्गीचें उतार सासणाचें.
देखीन तुमकां जेचे मांस खावंक जाय खंय मिसाच्या बलिदानान येवन पवित्र प्रसाद घेतलो आनी मांस केलें आमची चिंते नाकात जीव दिवन सो प्रेरकात्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक उपकार ना हांव उलयल्लीं उतरां जीव दितात. देखो देवाच्या उतरांत आसा जिवीत. मुखार तरी तुमचे मध्ये आसात थोडे सत्मनिनांत असले. हय आतां आसात. देवाचे उतर सत मानूंक नाका. तांणी दोळ्यांनी पळयल्लो हातांनी धरिल्लो गोवाचो उंडो तांकां सत मानूंक जाय. आमी देवाचे उतार सत मानून स्विकार करून आज जिवीत जोडला वय मू. पूण तो आनी पयलो कुमगार मेळिल्ल्या घडये येता आजून पर्यंत दिसान दीस कुमगार सेवोनी आनी जिवीत जोडूंक ना. तर खंय आसा जिवीत. हांवें सांगलां पवित्र प्रसाद काल संकेत मात उडासाक एक रुजवात मात्र. जेजून ताका कसो भेटयलो समर्पित केलो आनी मोडलो म्हणल्यार एक गुर्त मात्र. पूण तुका खरें जिवीत आसा देवाच्या उतरांत आनी तें तांकां आयकोंक नाका. तुका कितें जाता सत्मनिनांतलेले कोण आनी आपणाक विश्वासघातान पराधीन करतलो कोण म्हण जेजू सुरवेर तावन कोण देवाचे उतर स्विकार करना ते विश्वासघात करतात. खाली बाबा हांडून बरें सांगलां कालच्या शिकवणेंत. सूख केल्ल्यांक बक्षी येत मोस केल्ल्यांक बोगसूं नजो म्हणून. हांवें ताज्या पयलें सांगलां पातक्यांक बक्षी येत गातक्यांक बोगसूंक जायना. हांगा जेजू तेंच म्हणटा सुखी सकट करतात बक्षी येत पूण मोस जन आसन करतात तांकां बोगसूंक जायना. काल बाबा हांडून बरें करून सांगलां. आनी हांगा जेजू तेंच सांगता कितें सांगता सत्मनिनांतलेले कोण आनी आपणाक विश्वासघातान पराधीन करतलो कोण म्हण जेजू सुरवेर तावन जाणा आसलो. कोणी न्ही ताजे सवय आसलेत ते बाबा भयणी. देखून आज तेंच जाता कोणी न्ही घात करचो कोणी. कोण पळय तुज्या सांगात आसात तेच तुका घात कर. कोण पळय सोम्याच्या वाटलेंत हात घालन खाता तोच घात कर. ती वळ परत्यान वाच जेजून कितें म्हळें सत्मनिनांतलेले कोण आनी आपणाक विश्वासघातान पराधीन करतलो कोण म्हण जेजू सुरवेर तावन जाणा जेजू जाणा आसलो जाल्यार ताका ताणें खाण उडोवंक ना. कित्याक जेजू जाणा आसलो तो विश्वासघात करता आनी जेजू तान विंगड जाता आनी विंगड जावन ससनाक नास जाता म्हणून. जेजून खाण उडोवची गरज ना. जेजून तूं म्हाका विश्वासघात करताय देखून तूं म्हज्या सिसामदलो एकलो न्ही म्हणून ताका धाडची गरज ना. पूण जेजूक सत मानिनासतना जेजू ताणें मेकळो जालो विंगड जालो तो नास जालो. तर तुकाय जेजू ताणें विंगड जावंक जाय गी म्हणलें सावा. जेन्ना तूं आनी हांव ताजे ताण मेकळे जाता देखून ताणें मिसाच्या सुरवेर सांगलें तुज्या माथ्याचो एक केस तुजे ताण विंगड केलो जालो नास. तुज्या बोटाची एक नाक्षी तुजे बोटा ताण विंगड केली गेली नास. तुज्या कुडीचो खंयचो एक विस्व तुवें तुज्या कुडी ताण विंगड केलो जालो नास. त्याच भाशेन तूं आनी हांव आमी जेजू ताण विंगड जाता तेन्ना संवसारांत कितलोय दुडू आसूं न्ही कितलीय पदवी अधिकार आसूं न्ही कितलीं जाणां तुजी म्हणली आसूं दी तूं जाताय नास सत्यानास. हें जेजू जाणा. देखून काल तें उदाहरण म्हळ्यार दाखलो दिवन बाबा हांवें सांगलें न्ही जेच्या 12 जाणां शिसां पैकी 11 जाणां सुखी केल्ल्यो बोगसालें पूण एकल्यान घात केल्लो बोगसूंक ना बोगसाने जोडूंक ना. आनी जेजू जाणा आसलो कोण तो म्हणून. आनी परत्यान तो म्हणालो देखूनच हांवें तुमकां सांगल्लें बापान तें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना. पळय न्ही आमी साबारपटी वत्ताय करता गरज ना बाबा जेजून कोणाक वत्ताय करूंक ना. केवळ ताणें तांकां आपयलें या जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो जेजू कापडा तुमी पिडेस लोकांनो. या जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो जेजू कापडा तुमी. देखून साबारपटी संवसारी मनीस एडवर्टायजमेंट करता आनी घालें परतान मेसेज घालता लिंक धाडटा. हें पळय सैतानाचें काम. तुमी कोणाक लिंक धाडूंक वचनाकात कोणें तुमकां लिंक धाडल्यार तुमी ब्लिंक करनाकात.
कितें देवाचें वता कितें म्हणटा 60 आनी 25 वळ आणि परत्यान तो म्हणालो परत्यान तो म्हणालो देखूनच हांवें तुमकां सांगिल्लें बापान तें देणें दिल्लें करीत बापान तें देणें दिल्लें करीत बापान कोणाक कितें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकना तेत्ता वचून 40 आनी 34 वळ जॉन 6:44 कितें म्हणटा म्हाका धाडलेल्या बापान म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी ओडुल्लें करीत कोणाय की तुका या म्हाका ताका सरशी आपणा सरशी ओडिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकना देखून आमी कोणाय की हें वत्ताय करची कोणाची पाट धरची गरज ना हांव धरिना बदलाक ताका हांव मस्कत रेते दिवंक गेल्ल्या वेळार पाद्र्यापान म्हळें न्ही आमचोच गांवचो पाद्र्यापान तूं गेल्यार तारलो गेल्ल्या बरी रे हांव गेल्यार बांगडो गेल्ल्या बरी कांय फरक पडना रे म्हणा सता भाव भयणी आमी जिंतो म्हजे वरीन तूं पुराय जाता कांय हे जायना तुजे वरवीं म्हजे वरी कोणा वरी कांयच जायना केन्नाय आमच्या मतीन तें आसा जाल्यार आमी टोळ्ळो पडलो पुसकू कित्याक जेजूनच म्हणा कितें म्हणा बापान परतन वाचती वळ म्हाका धाडलेल्या बापान म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी ओडुल्लें करीत ताका सरशी आपणा सरशी ओडिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकना कोणूच जेजू सरशी येवंक सकना आज जर तर हांव जेजू सरशी आयलां तर जेजूक वळखला तर जेजूक सत मानता तर ही बापाची खुशी हें बापान म्हाका फाव केला देखून हांव म्हणटा बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो पोस केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला आज ही गरजेची बापान जेजूच्या हातान म्हाका घाला आनी जिवीत दिला बापान म्हाका जिवीत दाताराच्या हांव जिवीत म्हणल्या सोम्याच्या हातान घालान देखून आज म्हाका जिवीत मेळ्ळा देखून तुका आनी म्हाका आमकां बापानच ताच्या पुताच्या एकवटांत दवरिना तर हांवें सांगलां न्ही की जुवांच्या वांजेलांचो अवसो 15 वळी 1 बाप माली हांव दाखवाल म्हणटा जेजू ऐका हांव खरी दाखवाल हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली बाप माली देखून बापान दाखा म्हळ्यात दाखवली लावच्यो कोणे मालीन आमी खाली दाखवल या जेजू म्हणल्यार दाखवली समय एकवटलेले पांटे देखून सांगा कितें वाचलें आतां शुभ वर्तमानांत आनी परत्यान तो म्हणालो देखूनच हांवें तुमकां सांगलें बापान तें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकना देखून बापान म्हाका आनी तुका आमकां ताज्या पुता जेजूच्या जिविता हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन म्हणून तुज्या बापान तें दिवंक म्हणल्यार जिवीतदाराच्या हातान गेल्ल्या शिवाय कोणूच जेजूचो जायना देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां बापान हें भाग जोड दिला ताज्या पुताच्या एकवटांत येवन रावूंक आनी जिवीत जोड खंयचें एकांतार म्हणटा न्ही तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मोकत तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी कत तुवें म्हाका वेंचलोय सासान सुखा पावच्याक तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय पळय हांव फावो न्हय आमी फावो न्हय तरी बापान तुका म्हाका आमकां विंचून पुताच्या हातांत एकवटांत दवरलेल्या वरवीं आज जेजून तुका आनी म्हाका आमकां बापाची भुरगीं जावंक हें भाग जोड दिलां जेजुवेन आमी देवाची भुरगीं जायना आमी वाचला न्ही कोरिंथकारां पयल्या पहिल्या पत्रां वचो 3:23 1 Corinthians chapter 3:23 जेजू शिवाय जेजू विणे संवसारांतलो कोणूच मनीस बापाची भुरगीं जावंक सादच ना ऐका पूण तुमी क्रिस्ताची जाल्या शिवाय आनी क्रिस्त देवासो देखून आमी जाता देवाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला ताच्या सारक्याची
जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं जेवाची आमी भुरगीं जेजूची. हे भाग आमी देवाची भुरगीं म्हणचे तें भाग न्ही. आमी वाचता न्ही जोहांच्या पयल्या पत्रां वचो 3 वळी 1 आनी 2. जोहांच्या पयल्या पत्रां वचो 3 वळी 1 आनी 2. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला, कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. जेचे एकवटांत आयिल्ल्यार मात्र आमी देवाची भुरगीं. आमकां देवाची भुरगीं म्हणून आपोवंक ताणें आमकां फावो केला. निजाय की आमी देवाची भुरगीं, निजाय की आमी देवाची भुरगीं. संवसार आमकां वळखना. पळया न्ही जेचे एकवटांत असलेल्यांक संवसार वळखना देखून आतां एका हाच्या शुभ वर्तमानांत जेजूक वळखनातलेलीं जेजूक सत मानिनातलेलीं जेजूक स्विकार करिनातलेलीं कितें जातात. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले साबार जण ताजो सांगात सांडून पाटी परतले सोडून गेले. जेजूचो सांगात सोडून गेले. आनी आतां तुमी आयकलें संवसार आमकां वळखना आनी हांगा जेजूक वळखनातले जेजूक सांडून संवसाराचे जाले साबार जाण. आनी त्या वेळार जेजू म्हणटा आपल्या शिसांक कितें म्हणटा. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें तुमी वचूंक सोदतात. जायते जाण जेजू सांगता रावंक नाका आसल्यांक जेजू एकवटान जिवंक नाका आसल्यांक ते सोडून वतना जेजू आपल्या शिसांक विचारता. शिसांक जेजून कित्याक विसरले ते मागीर पाटये. आनी मार्काच्या वांजेलांत अवस्व 3 आनी 14 कितें म्हणटा. मार्क चॅप्टर 3 वर्स 14 शिसांक जेजून कित्याक विसरले. आपणा सांगात आसचे खातीर, आपणा सांगात आसचे खातीर विसरले आनी सुवार्ता परगट करचे आनी खातीर, जेजूक परगट करचे खातीर विसरले. ताणें 12 जाणांक विसरलें म्हणटा देवाचें उतर. देखून ताच्या सांगाता रावंक ताणें विसरलेल्यांक आनी ताकाच संवसाराक परगट करूंक ताणें विसरलेल्यांक जेजू आतां विचारता. कितें विचारता. आपल्या 12 जाणां शिसांक जेजू विचारलें तुमी वचूंक सोदतात. एकच सवाल. देखून हांगा थोडे गेले आतां हांगा उरले तुमी वचूंक सोदतात विचार येता हांवें न्ही. पळया सवाल पळया. आनी गेल्ल्यांक आमी आपोवन वताय केल्या की येया पाटी येया म्हणून रावा बांदून घालांगी. ह्या गेल्ल्यां आनी उरले कोण येता जाल्यार तांकां आमी वचनाकात रावा म्हणटांगी. हें केदें जावचें ना कित्याक सत कितें म्हणल्यार जाणा जाया. तुमी वचोंक सोदतात गे म्हणटा ना कोण कितें म्हणटा. सिमांव पेद्रून ताका जाप दिली सोम्या आमी कोणा सरशीं वचूं. तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची. पळया न्ही सासनाच्या जिविताची उतरां आयकून त्या जिविताक तो आशेता पेद्रू न्ही. संवसारी जिविताक संवसारी जिविताक आशेवचें म्हाका मांस ना म्हाका पिवंक ना म्हाका खावंक ना म्हाका जेवंक ना म्हाका मान ना म्हाका मर्याद ना म्हाका स्थान ना म्हाका पदवी ना म्हाका अधिकार ना म्हणटले वेतात. सारकें समजून घेया. म्हाका तें स्थान ना म्हाका तें मान ना म्हाका तें पदवी ना म्हाका तें अधिकार ना म्हाका तें कोणी लेखी ना म्हणले वेतात. पण पेद्र बरे हांगा म्हाका कितें मेळटा जिवीत दिवचें उतार मेळटा. म्हाका हांगा कितें मेळटा तुजे कडेन आसात उतरां सासान. 2 दिसां पयलें दोगी भयणी हांगा आयिल्ल्यो काल न्ही पोर. म्हाका राखोन आसलें हांव ऑफिसाक आयलो तक्षण ते राखोन आसले येयले आनी बसले म्हणून फादर आमकां हांगा येवन देवाचें उतार आयकून जिवीत मेळना फादर जिवीत मेळना. अबा दोगांय फुल्ल्यांत. आमी सकाळीं सावन सांजनुसार देवाचें उतार घालून आमचें काम करता फादर आमकां जिवीत मेळना फादर अशें खंय मेळना फादर. ह्या दोगां स्त्रियांच्या तोंडान तावन आयिल्लें उतार तांकां देवाच्या उतरा वरवीं जिवीत लाभलें. ते जागे पळोवंक येनात हांगाचे सवलत्यो पळोवंक येनात हांगा बाबऱ्यांक एसी हॉलांत बसूंक मेळटा ती कोणी येनात. हांगा कोणी येता जाल्यार हांवें सांगलें सोम्या तुजें उतार जिवीत दिता जिवेता वाट म्हजी उजवाडायता.
धैर्य देता बोल देता सोधांबळता जिवीत मुझे सुफोळ. आणि म्हणून पदरांगा इल्ल्या उपरांत आमच्या घरात शांती समाधान. ती व्हडली बहिणी म्हणाली ननंदी म्हणाली होय पदा पहिले ही हे म्हजी ही कितें म्हणटा बाबाची बायल आनी ती दोगांय झगडटाली किरकिरी आसतली. आज सगळ्यांनी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत शांती समाधान आसा घरांत. लढाय म्हणली ना बारीक. आनी काळजाक इल्लेशें उलोवन सुरू जाल्यार कितें तुमकां देवाचें उतर आयकून बरें पण वगडायलें म्हणून ही तांकां साळवयता म्हळ्यार साळोवचें न्ही काय म्हणटात तक्षणा तीच दिता. देखून हांगा पेद्रू तेंच म्हणटा कितें म्हणालो पेद्रू. सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली सोम्या आमी कोणा सरशीं वसो कोण आसशी वसो तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. ही खात्री जायची म्हाका. हांव हांगा आज सान देवाचें उतर आयकून जिवीत जोडून आसा शांती जोडून आसा समाधान जोडून आसा मोग आपणावन आसा संवसाराक सोडून आसा. जेजूक स्विकार केले नाटले पाटींग गेले ते संवसाराक. ती वळ वास 68 न्ही पयलींची वळ. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले साबार सण ताजो सांगात सांडून पाटीं परतले. ताका सांडून ताजो सांगात सांडून पाटीं परतले खंय संवसाराक. जायते लोक संवसार असो जाला असो जावंक सोडा तांकां. तांच्या फाटल्यान तुमी वचून तुमकां मेळिल्लें जिवीत वगडाय नाकात. कित्याक वडोवल्यान सांगलें कोणाय की फोर्सू ना कोणाय की वत्ताय ना. बापान ताका म्हजे सशी वडुल्ल्या करीत कोणून म्हजे सशी येवंक सोंसो ना म्हणजे जणूच म्हणा. देखून देवाच्या उतरावर हांव इतलो हें जालां भाव भयण. कोणी गेल्यार कितले गेल्यार हें कोणी येना म्हाका कांय फरक पडना. कित्याक देवाचें उतार सांगता कोणाक तें फावो जाता कोणाक बापान जेसोशीन धाडलां तांकां मात तें फावो जाता. हांवें सांगलां तुमकां लोक जवान जेलांत हांव सोद्दा आनी वळ 22 बापा कोणूच वळखना पुता शिवाय आनी पुता कोणूच वळखना बापा शिवाय आनी कोणाक पुता मारिपात कळीत करूंक बापान येवजन घालां तांकां शिवाय बापाची वळख कोणाक मेळना म्हणून. आयका लूक चॅप्टर 10 वर्स 22. सगळे म्हज्या बापान सगळें म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केलां. म्हज्या अधीन केलां. पूत कोण म्हण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. पूत कोण म्हणून जेजू कोण म्हणून बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच ते कळीत ना. बाप कोण म्हण आनी तशेंच बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करूंक कुशी बापा व्हरता. विशयान पुताक सारकें कळीत आसा आनी कोणाक पूत कळीत करूंक कुशी व्हरता ताचे शिवाय तांकां शिवाय हेर कोणूच नेना. देखून जेजूची वळख कोणें दिवंक जायना. जेजूची खरी वळख कोणेंय दिवंक जायना. म्हाका जेजूची वळख कोणेंय दिवंक ना भियेनाकात. म्हाका सारकी संपूर्ण बापाची वळख करून दिल्ली म्हज्या जेजून. आतां म्हाका हर एक गुटू मिस्तर उगडापें करता म्हजो जेजू. बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा हरगां तुका तुवें कळीत केल्याक. बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बाळांक बापा हरगां तुका तुवें कळीत केल्याक. तुवें सत शिकयलें तुवें जिवीत दिलें काडलाय म्हाका सर्गी राजाक. तुवें सत शिकयलें तुवें जिवीत दिलें विंसून काडलाय म्हाका सर्गी राजाक. आज तुवें संतोश पावाजे जेजून तुका बापाची वळख दिल्या तर ही जेजून तुका दिल्या. आनी जेजे एकवटांत राव देखून म्हज्या सारकीच्या बापाची वळख म्हाका म्हज्या जेजून केल्या. कित्याक जेजू म्हजो मोग करता म्हणल्यार एक रुजवात ती. देखून तुजेच्या मोगांत हांव जेच्या एकवटांत हांव पयस राना म्हणल्यार खारांनी. आनी मान कितें 69 तुंच देवाचो बागेवन म्हण आमी सत म्हणला आनी आमकां खात्री आसा. ही खात्री जायची. साबार जाणांक जेजूच्या कितें म्हणटात देवपणा विशयान खात्री ना. हांवें सांगलां डावट देरफॉर आउट. बिलीव दे लीव. कोणाक खात्री आसात कोण सत म्हणटात ते जियेतात. कोणाक दुबाव आसा डावट आसा ते आउट. देखून खात्री म्हाका 26 वर्सां पयलें 26 वर्सां पयलें जाल्ली देखून ह्या खात्रेंत ह्या सतांत आनी घट्ट निट्ट आनी फिट्ट म्हणचे हांवें. ही खात्री म्हाका जाल्या. सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्तर स्वता जेजू थंय संपूर्ण तरान
आनी देखूनच आज हांव धैर्यान सांगूंक शकता जोशुवे बरी कित्याक आमच्या दोळ्यां मुखार आजुनी आसात साबार जाण आसात कित्याक आमी वचता जोशुवेच्या बुकांत वचोन 26 वळी 1 आनी 2 त्याच प्रमाणे आतां तुज्या म्हणजे आमच्या हरिकल्याच्या कुटुंबांत आसात सैऱ्या दैऱ्यामध्ये आसात शेजार आसात वाड्यांत आसात फिरगज्यांत आसात ह्या सगळ्या देशींत आसात कसले मनीस तेरा बरी आब्रामाच्या निनावराच्या बापाय तेरा बरी आतां आसात जायते जाण तो तेरा कितें करतलो म्हणून जेजू जाण आसलो ताणें 13 जाणांक विसवना 12 जाणांक विसले आतां ऐका जोशवान शेकेमांत इस्रायलाच्या सर कुळयांक जमा केल्यो उपरांत ताणें इस्रायलाच्या मालगड्यांक इस्रायलच्या सगळ्यांक बळ्या कोणाक सोडिनासतना मालगाड्यांक फुडाऱ्यांक न्यायकर्त्यांक आनी अधिकाऱ्यांक आपयले आनी पदवेर आशिल्ल्यांक अधिकाऱ्यांक आपयले आनी ते सगळे देवा मुखार हाजीर जाले आनी सोरस्परा देवा मुखार इस्रायलितांच्या देवा मुखार सोरस्परा देवा मुखार ते हाजीर जाले तेन्ना जोशवान सगळ्या लोकांक म्हळें सर्वेस्पोर इस्रायल असो देव अशें सांगता पळया न्ही जोशुआ सांगता कोणाच्या तर्फेन तो उलयता इस्रायल असो देव एब्रेवांचो देव सर्वेस्पोर देव तुमकां अशें सांगता फुडाऱ्यांक न्यायकर्त्यांक अधिकाऱ्यांक मात्रिणी मालगड्यांक अशें सांगता कितें सांगता पुरातन काळार तुमचे पुर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले पळय न्ही येत न्हंयचे पलतड म्हळ्यार जॉर्दान न्हंयच्या तिसल्यान म्हळ्यार इजिप्तान ते वस्ती करन आशिल्ले आनी ते परक्या देवाची सेवा करतले ह्या पुर्वजा पैकी अब्राहमाचो आनी नाहोराचो बापूय तेरा एकलो पळया न्ही हे पुर्वज कोण मालगडे कोण आब्रामातावन विंगड जाल्या इस्रायल परजा म्हळ्यार देवाची परजा उप जाली तर आब्रामातावन पूण आब्रामाक बापूय नासलो गी आसलो ताचें नांव दिलां तेरा ताच्या भावाचें नांव दिलां नाहोर आब्रामाचो आनी ह्या पुर्वजा पैकी अब्राहमाचो आनी नाहोराचो बापूय तेरा एकलो आनी ते पुर्वज कितें करनासले न्हंयच्या पलतडी पुरातन काळार तुमचे पुर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवाची सेवा करनासले आज कितलीं कुटुंबां आसात सांगूंक कुटाम पूण कुटुंबांतले कितले जाण आसात परक्या देवांची सेवा करनासले कुटुंबांत कित्याक धार्मीक वडीलच आसात कितलेय दाखले आमच्या दोळ्या मुखार आसात धार्मीक वडील आसात परक्या देवांची सेवा करतले तरी ह्या देवाच्या उतराक मोल ना गे आज परक्या देवाची हे कितें फेस्तां येताना आनी कितें पुजा जाताना कितले आमचे सरस्परा वळखोनी जोशुवे बरी आनी ताच्या घराण्या बरी विश्वासी रावनात ते जावन विश्वासी नात आनी तांच्या हाताखाल आसल्या परजेक सयत विश्वासी रावंक ते शिकयनात देखून जोशुआ कितें म्हणटा पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार 15व्या वळींत पूण तुमी मालगड्यांक सांगता फुडाऱ्यांक सांगता न्यायकर्त्यांक सांगता आनी पदवेदारांक ह्या अधिकाऱ्यांक सांगता कितें सांगता जर तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात सरस्वतीची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी कुशी व्हरतात म्हण आज निर्धार करा तुमकां निर्धार करून पळय जोशुआनी वत्ताय केली की आज आमकां सोडयलां ह्या बसयल्या गांवाक हाडून पावयलां जाल्यार जोशुआन तांकां देवान बसयल्ल्या दूद आनी मोवालच्या गांवाक आपोवन हाडून पावयलां जाल्यार आतां हांवें सांगता तो तुमी निर्धार करा कसलो निर्धार तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवाची वा तुमी आतां वस्ती करता त्या देशाच्या आमोरितांच्या देवाची हांगा 3 विसवणी आसात 1 न्ही 2 न्ही 3 तुमच्या पुर्वजांनी पुजा केल्ल्या देवाची आतां तुमी हांगासर आमोरितांच्या गांवांत आसात तांणी पुजा करच्या देवांची ह्या आमकां सोडून सुटका दिवन हांगा इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतले सोडून हाडल्या सरस्पराची पळया न्ही 3 चॉयस आसात हांगा मालगड्यांत हांव देवान आयिल्लें तुमी पळटात की या तुमी आतां वस्ती करतात देशांत आसलें कितें पळोवन आसा तें पळटात की या तुमकां जेजू थंय वळख जाल्या खऱ्यांनी जा देवाक तुमी हें सत मानतात गी म्हणलें सावार
आज आमकां आमच्या दोळ्या मुखार आसा पळय, आमी शिकले जावं पुरो शिकोवन आमी कोणा सांगाता रावता, तांच्या सांगाता न्ही जियेता, ते कोणाची पुजा करतात तें पळोवन आसा आमच्या मालगड्यांनी शिकयल्या बरी सांगिल्ल्या बरी त्यो कितें म्हणटात संस्कृती या रिती रिवाज काही ते काणून पाळून आसा हे आमकां आतां पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मुखांत उगडापेन जाल्लें तें सत जेजुस्सू सोमी सोडवंदार म्हणलें तें सत आमी मानून जियेता म्हणलें सवाल. आमी तें कान उडयलां, हें कान उडयलां आनी वळखल्या जेजूक मात्र घट्ट धरला, ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावया, ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची. पण आता तांकां तो चॉयस दिल्या रे. जोशुआ कितें म्हणटा, म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशयान म्हजे आनी म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशयान घराण्या विशयान हें गरजेचें. हांव एकलो सुटलो म्हळ्यार ते संबंध जावं बरो तुका आसा तुज्या जेजू कडेन, पूण तुज्या कुटुंबाक ना संबंध जेजू कडेन, देखून तुजो संबंध तुज्या कुटुंबा उरना आनी उरल्यार कांय फायदो ना. हांव आनी म्हजें घराणें, देखून हांव कितें तळातून उलो दिला, सगळें कुटामच जेजूचें जाय जोशुआक आनी ताच्या घराण्याक पळय समर्पीत जाल्लें कुटाम तशें. जोशुआनी ताजो कुटुंब सगळें देवाक सरस्पराक आमकां आमी भेटयता म्हणाले. आनी कुटुंबांत कोणी एकलोय सोम्याक समर्पीत जावना जाल्यार तो विंगडेच उरता भाव, विंगडेच उरता. कुटुंबांत ना एकवट, तो ह्या उरल्या सांगात एकवटान जीव सकना. ताची चिंता घेवन ताका जाय जाल्लें करूंक, ताची खुशी पाळूंक या, कित्याक 12 जाणां पैकी एकलो नासले कोण, दास न्ही जुदास. पळय आनी गे आज एकलो सत बांदीन जाल्यार उरले 11 जाण जीव एकवटांत आसले की ना. देखून आज कितलीं कुटुंबां आसात तुज्या म्हणजे आमच्या दोळ्या मुखार जेजे एकवटान नातलेलीं, जेजूक सोमी सोडवंद आमी स्विकार करीन नातले आसा. त्या कुटुंबाक आमी भेट दिवनी कांय प्रयोजन ना, या त्या कुटुंबाक आमी कितें सांगूनी प्रयोजन ना. पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्यांक सांगात घेवन हांगा आमी मागतना, एकवटाम जावन बापा आमी जमल्या, एकाच ताळ्यान तुका गितां गायता, एकाच काळजान तुजो मोग करता, एकवटान. देखीक हांवें तुमकां सांगलां जेन्ना म्हाका ही सतां उगडापेन जाल्यार त्या दिसांत हांव ही संवसारी कुटाम ही सैरीं दैरी गोत्री तें पुरो हांवें सोडलां सांडलां. म्हाका तातूंत कांयच अर्थ दिसना, कांयच अर्थ दिसना. पूण कोण समें सवें एकवटल्यां तांचे सवें जियोवचें जेजूनच म्हणून आहे. मार्काच्या वांजेलांत अवस्वर 3 आनी वळू 35 कितें म्हणटा, कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी भयण, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो बापय, जेजूनच म्हणा तर ऐका, जो कोण देवाची खुशी करता, कोण देवाची खुशी करता, तोच म्हजो भाव, तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण, तीच म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. तितल्या पुरो आमकां एकच उतार पुरो. तुवें आनी हांवें आमचें आत्मीय कुटाम बांदून हाडूंक एकच उतार पुरो. तुवें आनी हांवें समें समें एकवटल्या सर्व आनी सर कुटुंबाच्यांनी एक कुटाम जावंक एकच सुतार पुरो. आनी ह्या खातीर हांव दीस रात वावर करनासा. ती वळ वास 35वी वळ मार्क 3:35, जो कोण देवाची खुशी करता, देवाची खुशी करता, तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देखून सांगा ह्या जाग्यार मात्र कोणाय की कितेंय बगल्यार म्हाका ना, कित्याक हांव तातूंत बद्द. ह्या जाग्यार हांगा ओड ओलान ना, हांगा भाव भयणींनी सकट क्रिस्ताची सगळीं एकच. पयलीं आयिल्लीं सिनियर, मागीर आयिल्लीं जुनियर तें कांय ना, सगळीं एकच.
तो भाऊ काम असो आणि तो कोण अंगाचा हे अंगाना अंग चलचे ना ह्या जाग्यार आनी कोणाच्या मोतीन ते आसा जाल्यार बेगीन काडचें बरें कित्याक म्हळ्यार त्या वरवीं हांगा ये मिसांव हांगा अर्द्यार रावता देखून तें गरजेचें भाव जोशुआ कितें म्हणालो हांव आनी म्हजें घराणें एकलो न्ही घराणें म्हणटा ना आतां घराणें म्हणटा कितें म्हण समजून घेवया जुवांचें पयलें पत्र वचप 4 आनी 4 1 John chapter 4 verse 4 पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या देवाचें घराणें शिकेरीचें घराणें न्ही ह्या पिरेरी गेलें घराणें न्ही ह्या पिंतां गेलें घराणें न्ही ह्या रेबेलां गेलें घराणें न्ही आनी कोणें डिसिल्वा गेलें घराणें न्ही आनी घालें मंदाटा मन घालें निंगी तें घराणें न्ही म्हणटो काट आनी ते परे न्ही तें घराणें वयर वचना तुमी देवाच्या घराण्याची अब्बा ही पण ऐकता आमकां जाय आमी देवाच्या घराण्याची हांव देवाच्या घराण्या असो म्हणल्यार एक उतार तुज्या मोतीन केदाळ कंसाच हांव देवाच्या कुटुंबा असो हांव दैवी कुटुंबा असो देखून तो मनोभाव असल्या मात्र भाव भयणीनो आमी सरस्वतीची स्तुती करूंक शकता सेवा करूंक शकता आनी कितें करूंक शकता म्हज्या आनी म्हज्या घराण्या विशयां सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले सर्वेस्पराची सेवा करतले पळय न्ही जेजू वळखाल्या मात्र जेजूची सेवा करतले ना थोडे जावन म्हणून पुरो हांव फादर जेरीची सेवा करनासा फादर जेरीची सेवा कोणी करची नाका फादर जेरीची सेवा कोणीय करची नाका हांगासर हांव आनी म्हजें घराणें सरस्वराची सेवा करत आसा वाचती वळ म्हज्या आनी म्हज्या घराण्या विशयांत सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले लोकांक जाप दिली सर्वेस्पराक सांडूंक आनी हेर देवांची सेवा करूंक आमकां बिलकुल मन ना पळय तांणी समजून घेतलें आमकांय तशेंच देवाक सांडून हेर देवांची सेवा करूंक बिलकुल मन ना कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवानंच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या गुलामपणाच्या घरांतली भायर हाडली आमी खंय आसलें काळोखांत आसलें आतां खंय पावलें उजवाडाक आमी खंय आसलें नेनारपणांत आसलें आतां खंय पावलें हांव जानवायक आमी खंय आसलें पातकांत आतां खंय पावलें आमी कुरपेंत आमी खंय आसलें संवसारांत आतां खंय पावलें आमी सोम्याच्या राजांत पळया न्ही फाटीं वचूंक जाय गे आमकां काळोखाक फाटीं वचूंक जाय गे आमकां त्या संवसाराक फाटीं वचूंक जाय गे आमकां त्या पातकी जिविताक फाटीं वचूंक जाय गे आमकां त्या नश्ट्या सांगता अधर्म्या सांगता कितलें बरें हांकां सांगता लोकी म्हणालो आमकां सुटका दिल्या आमकां गुलामपणांतले सोडयल्या देवाक सोडून सांडून आमी परक्या देवा फाटल्यान वेचिना तांणी कितें केलां परक्या देवांनी कितें करूंक शकतात तोंड आसा उलयनात नाक आसा उंकानात दोळे आसा दिसानात पांय आसा चलनात हात आसा हालानात म्हणून आमी जायते फावटी आयकलां न्ही पूण हांवूच तो म्हाका आसात म्हणलें कितें नांव म्हणल्याक आमी वळखता आनी ताणें तुका म्हाका आमकां जिवीत दिलां तर लोक कितें म्हणटा सर्वेस्पर आमच्या देवानंच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या गुलामपणाच्या घरांतली भायर हाडली आमकां आतां खंयच्या खंयच्या गुलामपणांतून भायर काडूंक ना पदवेदारांच्या गुलामपणा अधिकाऱ्यांच्या गुलामपणा मालगाड्यांच्या गुलामपणा संस्कृतीच्या कायद्यांच्या कानुन्यांच्या नियमांच्या रिती रिवाजांच्या मात्र न्ही मुर्त्यांच्या आनी कांय इमाजांच्या आनी खंयच्या खंयच्या नाका जाल्ल्या कांय अर्थ नासलेल्या कितल्या गुलामपणांतून आमकां सोडून हाडूंक ना हाडलां गे ना हाडलां आनी ताणेंच आमच्या दोळ्या मुखार व्हड आजापां केल्ली मागीर आज आमकां जेजू थंय जिवीत मेळना तरी व्हडलें अजाप आज व्हडलें अजाप कितें तुका सत कळीत जावन खऱ्यान इजा देवाक तूं वळखलाय जेजू थंय जेजूक तुवें स्विकार केला सोमी म्हणून पवित्र आत्म्याचें देणे आपणायलां आनी आत्तां वाचलें तुजें थंय पवित्र आत्मो आसा म्हण कशें कळटा तुजें पवित्रपणाचें जिवीत पळोवन तुजें थंय पवित्र आत्मो आसा म्हण कळटा ना जाल्यार तुजें थंय पवित्र आत्मो ना तुजें थंय पवित्रपणाचें जिवीत ना तुजें थंय पवित्र आत्मोय ना म्हणटा करेक्ट हाऊ डू वी नो दॅट देर इज होली स्पिरीट इन यू विथ द होलीनेस ऑफ युअर लाईफ ओनली वी आर कन्फर्म्ड विथ दॅट ट्रूथ
म्हजें तें तुजें तें आमचें तें पवित्र आत्मो आसा म्हणल्यार साक्ष जायचे तुजें आनी म्हजें आमचें पवित्रपण म्हळ्यार भाग्यवंतपण म्हळ्यार आमचें नितीवंतपण आमचें प्रामाणीकपण आमचें विश्वासीपण आमचें बरेंपण बरें मन बरें जिवीत आनी तें बरेंपण दिसोन येजे उठोन येजे त्या बऱ्यापणाक खेदींक कुराड कोणें मारूंक दिवं नजो कोण बरें करूंक सकाना ती कुराड मारतात बरें करतल्यांक तांचे वरीन जायना करतल्यांक आडयतात करूंक देखून आज हें गरजेचें देखून ती कितें म्हणाली आमी गेल्ले ते सगळे वाटेर आनी आमी पयन करून गेल्ल्या त्या सर्व लोकाच्या देशांत ताणें आमची जतन घेतल्या आतां आमकां राखता कोण सांबाळटा कोण आमी म्हणटा म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडय विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें हें सगळें केलां कोणें तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेच्या पयनार हर एक घडी आसा कोण राखता कोण गरजान पावता कोण हे सगळे लोकी उडास करता देखून आमी ताका सोन हेर देवा फाटल्यान वेचिना सर्वेस्परान ह्या सर्व लोकांक आनी आमच्या की पयले ह्या देशांत वस्ती करून आसल्या अमोरितांकी भायर धांवडायल्यान सरस्पराचे आमी जाल्यार आमच्या दुस्मानाक वैरींक तो पयस धांवडायता आनी तो आमकां राखता आनी सांबाळटा आमच्या भोंवतणी तो एक कोटें जावन बुरूज जावन सरस्पर म्हजो आसरो सरस्पर म्हजें बळ सरस्पर म्हजें कोटें म्हणटा न्ही दावीद रे देखून आमी कितले विश्वासी सरस्पराक तितलो तो तुज्या भोंवतणी आसल्या वैरींक दुस्मान दुस्पटायता तुवें कांय करची गरज ना तुजे भोंवतणी जर तर तुजे वैरी आसात तुका दुस्मान आसात देवूच तांकां धांवडायता आमी केदाळात हें सांगून आसा कोण सरस्पराचे एकवटान नात आनी सोम्याचे एकवटान नात तांकां देवूच तांकां धांवडायता देवाचे उतार सांगता कितें आसूं नजो बोकड्यां सांगता बल्प आसल्यार गवळी सोडटा गे त्या बल्प्याक की बोकड्यां सांगता रावंक बोकड्या धांवडायतात की बल्प्याक गवळी धांवडायता तितकी चिंतन पळया बोकड्या आसात शेळयो आसात आनी गवळी आसा त्या शेळयांक ग्रासूंक एक बल्पूय आसा तर त्या बल्प्याक ते बोकरे शेळयो धांवडायतात की तो गवळी धांवडायता कशें तुमच्या कुंगडांक पसयल्या कुंगडांक खंयचे एक माजर येवन धरूंक पळयता जाल्यार कुंगडां माजरां धांवडायतात की ह्या पसरलो मनीस धांवडायता पळया न्ही पळया चिंतून पळया ल्हान ल्हान धाकले आमकां पुरो आमी थोडे फावटी कंत काडटा पूण तुवें रावाचे विश्वास ताका आनी ताका कितें जाता देखून आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले हांव कित्याक तो आमचो देव केवळ जोशुआ मात्र न्ही जोशुआ सांगता ताच्या घराण्या सांगता सगळो लोक हय आमी सरस्वतीची सेवा करतले हांव कित्याक तो आमचो देव जेजू म्हण आमचो देव आमच्या बापा आत्मीक संगतीन भाव भयणीनो म्हजें म्हणलें येवंक नजो हांव म्हणलें येवंक नजो आत्मीक संगतीन आमचो देव आमचो जेजू आमचो स्वामी आमचो सोडवंदार आमचो धनी आमचो गवळी देखून आतां एकवटांत आसाचे जाल्यार जेजून आनीक बरो दाखलो दिला सा पावला मारिपात एफेस घरांक बरोवन कितें तो एफेस घरांक पयल्या पत्रां 5 आनी वळ 21 तावन 32 पर्यंत क्रिस्त थंय तुमकां आसा वयर कितें बरलां क्रिस्ती गो बायलां गो आनी बायल कशें एकवटांत आसात तशें जे एकवटांत तुवें आनी आमी आसा जय खासदारा पयलें रेस्पेरा पयलें जावं सैरीक जावच्या पयलें या सैरीक जाल्ल्या उपरांत करार जावच्या पयलीं करार जाल्ल्या उपरांत रोस पुसल्या उपरांत ह्या रोस पुसच्या पयलें ती कशीं आसतात पूण काजरा दीस रेस्पेरा दीस बास दिवन आसता ती दोगांनी ती एक म्हणून सांगिल्ल्या उपरांत ती कशीं एक जातात एकवटतात मनांत काळजांत कुणीतात म्यांत तांच्या उतरांत तांच्या जबाबदाऱ्यांत तांच्या कामांत तांच्या हर एका गरजांत
त्या प्रमाणे आमी सोम्याच्या एकवटांत आसूंक तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिला. देखून ह्यो एक बरो धाकलो दिला गोवासो आनी बायलेस. तशें म्हणटाना कालच हांवें वाचलें, काजार उपरांत गोवाक तकली पडापड सुरू जाली आनी बायल बरी करून तकली दामता बरी करून तकली दामता गोवाची. दामताना विचारता, काजारा पयलें तुजी तकली कोण दामताली म्हणून. आतां काजार उपरांत हांव दामतां तुजी तकली पडापड म्हणून हांव तुका तकली दामतां. तुज्या काजारा पयलें तुजी तकली कोण दामतली म्हणून विचारलेल्या वेळार तो म्हणालो, काजारा पयलें म्हाका तकले पडापड नातल्ली म्हणालो. काजारा पयलें म्हाका तकले पडापड आयची काजारां अशीं जाल्यान भाव भयणीनो. पूण पवित्र पुस्तकांत तशें न्ही. पवित्र पुस्तकांत तशें न्ही. पवित्र पुस्तकांत कसलो दाखलो दिता पळया. क्रिस्त थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका खालतीन जावन चला. जावन कशे कुडीचे विस्वे एकामेकाच्या गरजांत पावतात. दोळे वाट दाखयतात, हात कितें धरन ते तोंडाक हाडटात, तोंड उलोवन तुका तशें कान आयकून तुका हर एक विस्व ताजें काम करनासा कालतेपणी. कुडीसो तुज्या कुडीसो हर एक विस्व कालतेपणी काम करनासा. जावं दी भितरले विश्वे या भायले विश्वे, खंयचोच तुज्या म्हणजे आमच्या कुडीसो खंयचोच विस्व घरवान काम करिना भाव भयणी. देखून हांगा कालती मान घाला म्हणटा, पत्नींनी आपल्या पतींक सोम्याक खाल जाल्ले बरी खाल जावन चला जाय. आतां एकामेका काल जावचें म्हळ्यार गोवान बायलेक बायलेन गोवाक काल जावचें म्हळ्यार काल संवसारी रितीन न्ही, सोम्याक तुमी काल जाल्ल्या बरी एकामेका काल जाय म्हणटात. म्हळ्यार सोम्याच्या एकवटान तुमी तें कालतेपण जोडलां जाल्यार खंडीत जावन तुमच्या ह्या कुटुंबा जिवितांत तें कालतेपण दिसून येता, खंडीत येता. हांव सोम्या मुखार घालतो जाल्यार गोवी सोम्या मुखार घालतो, बायली सोम्या मुखार घालती जाल्यार खंडीत जावन त्या कुटुंबांत कालतेपण खंडीत उठोवन दिसून येता. सोम्या काल जाल्ल्या बरी तुमी एकामेका काल जाय म्हणटात. पावला आनी कित्याक जसो क्रिस्त कुडीसो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक. जेजू मस्तक, क्रिस्त कुडीसो मस्तक. आतां हांव तुज्या म्हणजे आमच्या कुडीसो मस्तक कोण? एकल्यांनी सारलें खंय तुजो घोव कुटुंबाचो मस्तक जाल्यार तुजी बायल कोण गी म्हणून. बायल घुमटी म्हणालो तो. कित्याक घुमटी? घुमटी तकलेक जाय जाल्यार बरी गुंडयता न्ही म्हणून. तकलेक जाय जाल्यार बरी गुंडयता न्ही म्हणून. म्हळ्यार अर्थ दादल्याक गुणोवचें कोणें? हांगा तशें न्ही. कितें बरयलां? कित्याक जसो क्रिस्त कुडीसो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक, तसोच पती आपले पत्नीचे मस्तक. एका कुटुंबाक जाय जे पोती मस्तक. घरचो खांबोतो सुविधा ना जाल्यार सरको ना जाल्यार घर रावताय. आज आमची क्रिस्तांव कुटुंबां पडल्यात. कित्याक? क्रिस्तांव कुटुंबांतले दादले पडल्यात. देखून हांगा देवाचें उतार सांगता, पोती जाय जे क्रिस्ताचो कशें क्रिस्त पवित्र सभेचो मस्तक, तशें एका पोतीन जाय जे कुटुंबाचो मस्तक. हेड ऑफ द फॅमिली म्हणटा आमी इंग्लिशान. आनी मस्तक जावचें म्हळ्यार कितें? आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक खाल जाता, तशेंच पत्नींनी सर्व संगतींनी आपल्या पतींक खाल जायचें. आतां कोण काल जाता? आमी आनी एक वाचलें आमी. तुजो बापूय आसलो, तुज्या भावाच्या बायलेक तो कितें जाता? फादर इन लॉ जाता. तुजी आवय आसा ती तुज्या भावाच्या बायलेक कितें जाता? मदर इन लॉ जाता. तुजो भाव आसा तो तुज्या भयणीच्या घोवाक कितें जाता? ब्रदर इन लॉ जाता. तुजी भयणी आसा ती कितें जाता? तुज्या हेर भावाच्या भयणीच्या घोवाक या बायलेक सिस्टर इन लॉ जाता. पूण तुजी बायल ब्रदर इन लॉ न्ही, सिस्टर इन लॉ न्ही, मदर इन लॉ न्ही, फादर इन लॉ न्ही, ती लॉ जाता खंय. लॉ जाता खंय म्हळ्यार ती सोकणाक कानून जाता म्हणून. हें सत बाबा. कित्याक म्हळ्यार असले धाकले कित्याक दिता म्हळ्यार थोडे फावटी कुटुंबांत
आमी इंग्लिशांत म्हणटा हॅन पॅक्ड हजबंड म्हणून. हॅन पॅक्ड हजबंड म्हळ्यार कोंबी पळय कशें कोंब्याक वचून बसयता तशें भायर घोवाक बसोवनूच आसता आनी घोव काले गुलाम जावन जियेता. पण हांगा देवाचे उतार सांगता तसल्या कुटुंबांत खंडीत जावन शांती ना, समाधान ना, मोग ना, मायपास ना. देखून क्रिस्त पळय सभेचो मस्तक जाल्ल्या बरी हर एका कुटुंबांत दादल्यान जायचें मस्तक आनी कशें पवित्र सभा क्रिस्ताक खाल जाता तशें एका स्त्रियेन बायलेन खाल जायचें त्या कुटुंबाच्या कितें म्हणटात कुटुंबाच्या आपल्या दादल्याक म्हळ्यार मस्तकाक वडिलाक. आनी त्या दाळ कितें जाता पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पतीनेचो मोग करा. आतां हें गुलामपणाचें कालतेपण न्ही. तूं म्हजी बायल देखून हांवें सांगल्या बरी आयकाचें तें न्ही. क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो देखून पवित्र सभा संपूर्ण तयारान काल जाली. क्रिस्तान पवित्र सभेची कितें म्हणटात जबाबदारी वयसिली मात्र न्ही सर गरजान पावलो देखून पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाली. त्याच प्रमाणे एका दादल्यान आपल्या बायलेक आनी भुरग्यांक कुटुंबाच्या सर्वांची जतन घेवचें गरजेचें. कुटुंबाचो पोस करचें गरजेचें. साबारपोटी आमी पिक्चर मॅसेज पळयता आवय 9 म्हयने वोविल्ले आनी भुरग्यांक काल वाडयल्ले मात दाखयतात. पूण सगळी जिनी बरो दादल्यान वजें वोवोन वोवोन बायलेक भुरग्यांक सगळ्यांक कुटुंबां पोसलें कोणी उलयना अंत म्हणून. तशें जालां. बापूय कितले दीस रात वावर करता, कश्ट करता, वावंट काडटा आनी हे बायले भुरग्यांक पोसता म्हणल्यार कोणी चिंतिना. देखून ताका कोणशाक लोटून घालतात. पण हांगा तशें न्ही. क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो देखून पवित्र सभेन क्रिस्ताक खाल जाल्ल्या बरी. तशेंच दादले आनी स्त्रियेचो आनी भुरग्यांचो मोग केल्ल्या बरी सगळ्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी ताचो मोग करून एकवटांत आसा जाय. त्या खातीर आनी पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरे कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीण जावच्याक आनी महिमेन परसळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. पळय आनी जेजूनच कशें उतरान आनी उदकान म्हणटा देवाचे वचन. आतां उदकान म्हणटाना तुजी म्हजी आमची पुरा सर्वांची सगळीं पातकां काणी तो खंय बुडिल्लो. थोडे फावटी आमी चिंता ते आमी लेखाक धरिना. सगळ्या मनशाक कळ्ळें आपले देवाची शेळी म्हणून जुवान बाबतींत सांगून जुवांच्या वांजलांत हांवसर 1:29 जॉन चॅप्टर 1:29 आपणा सशी येतल्या जेजूक पळोवन कितें म्हळें जुवा दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळें पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. पयलें तांणी कितें म्हळें जेजूक देवाची शेळी संवसाराचें सगळ्या मनशाकळाचें पाप काडटा ती. माते वचो वांजला वचो 3 आनी 16 वाचा. ताजे उपरांत जेजू कितें करता मॅथ्यू 3:16 जेजू स्नान घेवन ताजे पयलें 15 पूण जेजून ताका जाप दिली आतां सद्याक हें तशेंच आसूं कित्याक हे वरवीं देव कशी व्हरता तें सकट आमी जारी करूंक फावो. कितें जारी करूंक फावो तितल्या जुवांव काबूल जालो. आनी ताका उदकांत जॉर्दानान ताका उदकाचें स्नान दिलें आनी तेन्ना जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर ताणें उदकाचें स्नान घेतलां. आज उतरांचें स्नान घेवन आमी आनी नितळ जायचे. ताणें तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर रगात व्हरोन कुसार मरोन मात्र जॉर्दान न्हयत तुजी म्हजी आमची पातकां सगळीं आपणाचेर घेवन बुडोवन आमकां सोडयलां म्हणून. देखून हांगा सांगता एक पवित्र सभा ताणें कशी उदकान आनी उदकान आनी उतरान ताणें पवित्र सभा नितळ केली, पवित्र केली आनी बापाक ताणें समर्पीत केली म्हणटा. देखून सगळें कुटाम जेजू तें एकवटलेल्या वेळार आमी ताणें आमकां नितळ केलां ताच्या उदकान म्हळ्यार आमच्या सरपातकां ताणें धुवन काडन आनी ताच्या उतरान परत तेजें जिवीत जिवचें तें उतार दिवन उडोवला आमी आयकलें म्हजें उतारस जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याच उपकारना हांव उलयलां ती उतरां तुमकां जिवीत दितात. सगळ्या कुटुंबान जिवीत जोडीचे देवाच्या उतरां वरवीं भाव भयणीन. आनी त्या कितें करता सगळें कुटामूच तो बापाक समर्पीत करता आनी ते द्वा आकाशांतावन हांगा फाटी आता दुसऱ्या वचपाक हेच परी पतीनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पतीनेचो मोग करीत जाय. परतून सांगता हर एकलो ताच्या कुडीचो मोग करिना गे. हर एकलो ताची कूड सांबाळिना गे.
आपणाचे दोळे, आपणाचे कान, आपणाचे हात पाय म्हणून हर एका कुडीच्या विसव्याक आमी सांबाळता ना तशें कशें एकलो पोती ताज्याच कुडीचो मोग करता आनी ती एक कूड जातात म्हणून आमी आयकलां. ती आवयक बापायक सोडटली आनी ती एकामेका एक व्हरतली, ती दोगां आसली एक जातली म्हणून. तर तुज्या कुडीचो तुवें मोग केल्यार तुजी पती न्ही तुज्या कुडीचो सांदो. तुज्या कुडीचो मोग केल्यार बरी तुवें तिचो मोग करचो. आपले पतीने सो मोग करता तो आपणाचो सुमोग करता. देखून बायलेचो मोग केल्ल्या वरी तूं कांय होगडावन घेनाय देवाच्या उतरां प्रमाणे. तूं खरेंच तुज्या पतीनचो मोग करता जाल्यार तुजोच तूं मोग करता. कित्याक ती तुज्या न्ही हांवें सांगलां न्ही हाडाचे हाड ती मांसाचे मांस ती देवाच्या हातान रोपेत जाल्ली. आनी कोणी मनीस केदींच आपल्या कुडीचो द्वेष करिना. करता की कोणीय तो मनीस जावन काळो सावळो जावन दी, गोरो जावन दी, मोठो जावन दी, लांब जावन दी, कुंटा जावन दी या लंबू जावन दी, कोणी आपणाच्याच कुडीचो द्वेष करता गे आपूण असो अशें म्हणून. बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पळया न्ही कशें पोस करता, कशें पालन करता, माथ्या तावन पांया तळा पर्यंत कशी तो जतन घेता. तशें पवित्र सभेकी क्रिस्त हेस्स परी चलयता. देखून हांवें सांगलें न्ही म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. आमी ताज्या कुडीचे सांदे मुखली वळ सांगता. देखून तो आमी ताचे कुडीचे सांदे. आमी ताज्या कुडीचे सांदे. आनी जेन्ना तूं ताज्या एकवटांत येताय ताजो जाताय तो तुजो पोस करता. दाखवालीन पांट्याचो पोस केल्ल्या बरी, या गोवळ्यान शेळ्यां सोपोस केल्ल्या बरी, आवयन भुरग्यां सोपोस केल्ल्या बरी, या बऱ्या दादल्यान आपलो पोतीनचो पोस केल्ल्या बरी. कितलें बरें करून वेव्हार केला पळया. आमी ताज्या कुडीचे सांदे आनी त्या दाळा तो आमकां ताज्या सवय एकवटान दवरता. मात्र सगळ्यांक पोशान दिता. पवित्र पुस्तकान म्हणलेलें आसा दादलो आपल्या आवय बापायक सोडतलो आनी आपल्या पतीनेक एकवडतलो. हांगाय तशेंच आतां आमी क्रिस्ता सवय एकवटचें म्हळ्यार संवसारांतावन पयस सरचें, संवसाराची इश्टगातींतावन पयस सरचें. आनी कितें आमकां पयलें पतीनेक आनी पतीक कितें पयस करतलें सगळें ती पयस करतात आनी ती एक जातात. आवयक बापायक वयनीक वचून दितात न्ही. तशेंच क्रिस्ताक एकवटचें म्हळ्यार संवसारांतावन आनी कितें तुका क्रिस्ताक पळय कोण क्रिस्तांतावन कोणें तुका विंगड केल्लो या पयस केल्लो तांकां तुवें पयस करचें आनी क्रिस्ताक तुवें लागीं करचें. देखून बरो दाखलो दिला काजारी बेसाचो, लग्ना बेसाचो. कशें घोव आनी बायल एकवटतात तशें आपल्या आवयक आनी बापायक सांडून ती एकामेकाक एकवटतात. तशें क्रिस्ता सवय तुवें एकवटतना हेरांक ह्या इश्टागातींक ह्या संवसाराच्या नश्ट्यांक ह्या अधर्म्यांक सोडून सांडून तुवें जेजू सवय एकवटान दिवंक. आनी मानिवळ हे एक वोटगुटाचें सद क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगतां. कसलो हें केला पळय गुटवो मिस्तर हें सत कशें ताणें आमकां अर्था बरी तरान समजोवच्या रितीन आमकां सांगलां पळया सांपवलां. खाली एक दाखलो मुखार दवरून कशें वळख नातली एक दादलो आनी स्त्री ह्या काजारी बेसांत लग्ना बेसांत एकामेकाक कशीं ती एकवटतात, ती एक जातात. त्या घडये येतावन निमानो श्वास पर्यंत ती एकवटान जियेतात. त्या भाशेन तुवें आनी हांवें आमी सोम्याच्या एकवटांत येसय, सोम्या सवय जियेसय आनी निमानो श्वास पर्यंत त्या एकवटांत रावन ससनाच्या जिविताक आमी तयार जायसय. हेंच भाग तुका म्हाका आमकां क्रिस्ताच्या एकवटांत आसले हर एकल्याक देवाचें उतर आयकून आनी चड आनी चड भावार्थान बरशें पाती विश्वासपणान जियेल्या वरवीं सदांच वो एकवट आमचें तें वाडो आनी सोडो बापाच्या पुताच्या आनी पवित्रात्म्याच्या एकवटान रावचें भाग आमी जोडलां. केदींकच कोणा वरवीं तें आमकां विंगड जावचें नाका. बदलाक हर एक घडी देवाच्या उतरा वरवीं आनीकी आमी ह्या एकवटांत थीर रावया, घट रावया आनी ह्या एकवटाक साक्षावन जियेवया. बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.